सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, चल देव वता, कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडली ते तुजे पोरजेन पातो केला. हांवें तांकां वाट नेमून दिल्ली ती तांणी रोकडीच सोडली. पडयलोल्या भांगाराचो एक पाडकोळो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका भोजून तांणी ताका योदनाच्यो बोलयो भेटयल्यो. तांणी म्हळें, इस्रायला, हो आसा तुजो देव. ताणेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यांत. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, ही पोरजां निबोर मानीची म्हूण म्हाका बरें गमून आयलें. म्हाका सोड आतां. म्हजो राग तांचेर जळटलो आनी तांचो हांव भस्म करतलों. पूण तुका हांव एक व्हड रास्ट करतलों. पूण मोइजेसान सर्वेस्परा आपल्या देवाक थोंड करपाक ताका अशें प्रार्थोन केलें, सर्वेस्परा, तुज्या बावळ्याचे पोदवेन आनी हाताच्या बळान तुवें तुजे पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडले. तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जळोवंक दितलोय? तांचो घात घेवपाक, दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी प्रितुमेवेली तांकां नांच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडली अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय? तुजो जळतो राग निवून दी. थोंड जा आनी तुजे पोरजेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. अब्राम, इजाक आनी जाकोब, तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन अशी भास दिली. मळबाच्या नोकेत्रां परी हांव तुमची संसोद वाडयतलों आनी हो तुमकां हांवें भासायला तो सगळो देस तुमचे संस्थीक दितलो आनी ती सदांकाल आपलें दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पर थोंड जालो आनी जें तो आपले पोरजेचेर नश्ट हाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. होरे भाशेन तांणी एक पाडकुलो घडलो. पडयलोल्या भांगाराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपल्या मोहिमेवंत देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची तांणी मुर्ती दवरली. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तांत ताणें केल्लीं वर्तीं कर्तुत्वां, खानाच्या देसांत नवलां विस्मितां, तांबड्या दर्यान ओजापाचे चमत्कार, तरी देवाक आपल्या तारोका ती विसरली. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देखून तो तांचो नाश करूंक येवजितालो, पूण भस्म करूंक आयतो जाल्लो राग पेल्यान काडच्याक तांचे खातीर विनोती करूंक ताचे मुखार जालो उबो मोइजेस ताणें विंचून काडलोलो. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून जुदेवांक म्हळें,
हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दीन जाल्यार म्हजी गोवायकी नीज न्हय. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा, आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता ती नीज म्हूण हांव जाणो. तुमी तुमच्या निरोप्यांक जुआंवाशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशांचे गोवायकीचेर धरलोलो ना, पूण हांव असो उलोयतां जाल्यार तुमच्या तारुणा पासत उलोयलां. जुआंव एक जळतो आनी लोकलोकीत दिवो जावन आसलो, आनी ताच्या उजवाडाक इल्लो वेळ मुरगोटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवाय जुआंवाचे गोवायके परस व्हड. जीं कामां बापान म्हाका संपादूंक दिल्यांत हांव करतां तींच कामां बापान म्हाका पाठयलां म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात, आनी म्हाका पाठयलोल्या बापानूच म्हजे विशीं गोवाय दिल्या. ताचो ताळो तुमी कदींच आयकूंक ना, ताचें रूपय तुमी कदींच पळोवंक ना, आनी ताचो शब्द तुमचे सोवें रिगूंक ना. कित्याक जाका ताणें धाडला ताचेर तुमी विस्वास ठेविनात. शास्त्र लिखितांनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चीत घालून वाचात. खरें म्हणल्यार तींच म्हजे विशीं साक्षी दितात. तरी पूण तुमकां जिवीत मेळच्याक म्हजेशीं येवंक तुमी राजी नात. मनशांचो जो मान म्हाका मेळत ताची हांव पर्वा करीच ना, पूण हांव तुमकां पक्की वळखतां. देवाचो मोग तुमचे सोवें नाच. म्हज्या बापाचे नांवी हांव आयलां आनी तुमी म्हाका मानून घेनात. दुसरो कोण आपल्याच नांवान आयलो तर ताका तुमी मानून घेतल्यात. तुमकां भावार्थ कसो आसूं येत, कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवन खुशी जातात. पूण एकल्याच देवाकडचो जो मान येता ताची तुमी पर्वा करीच नात. बापा मुखार हांव तुमकां लावून दितलो म्हूण समजू नाकात. मोइसेसाचेर तुमी विस्वास दवरतात तर तोच मोइसेस तुमकां लावून दितलो. तुमी मोइसेसाचेर विस्वास दवरलोलो जाल्यार म्हजेरूय विस्वास दवरतले आसल्यात, कारण ताणें बरयलां तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताच्या बरोवपांचो तुमकां विस्वास ना जाल्यार म्हज्या उतरांचो कसो म्हूण तुमकां विस्वास आसूं येत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.